मंगलदास नायक एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर आणि रुपेश मागीर आमचे वेडिकार हांगा आशिल्ले आमचे प्रकाश दिलीप चोपडेकर आणि तुम्ही सगळे भाव हांव तुमकां सांगपाक दोन गोश्टी रावला कितें गेल्या 5 वर्सां आमी कितें भोगलां आनी तें तुमकां खबर आसतली की कितें जालां आमच्या समाजान तें विनाकारण 4-3 म्हयने आसतना अचानक कोण तरी येयलो आनी जल्मोडी घेवपाक सुरवात केली आनी सुरवातीक करून मागीर ते खंयच्याक आमी पावले आमी ही कमिटी जी काडल्या येयल्या ते वेवस्थीत रितीन निवडून येयल्ले आसा तेंचे सगळे तरेचे संस्कार जाल्या पेपरार एडवर्टायज दिल्या आनी ते प्रमाणे ही कमिटी जी आतांची आसा ते कायदे प्रमाणे निवडून येयल्या इतलेंच की जे लोक आशिल्ले बाकीच्यांनी 59 लोकांनी 59 लोकांनी एप्लिकेशन भरलेली तितूंतले 17 लोक निवडून येयले ते कशे की जेणी काही कायद्यानुसार भायर पडले पण आतां बोवाळ करता की कमिटी जी आहा ती सारकी ना आतां कमिटी जर सारकी ना जाल्यार आमी तुमी तेन्ना ऑब्जेक्शन हाडपाचें पण एक सुट्टा आतां तुमचे केपें तालुक्याक पसून म्हाका सकाळच्यान थोडे फोन येवना की ही कमिटी काडनाका तुमी हो अमको आसा तो अमको आसा ते हांव म्हणटा आमची कमिटी ठरयतले हे तितलो पुरतो बोवाळ जाता हांगा फक्त आमचे भितर दुफळी कशी घालप हें चल्लां पूण हांव तुमचे कडेन मागता की आतां तुमी सगळे निवडून येतले बिचोले तालुका आनी आतां केपें तालुक्याचे बी केपें तालुक्याच्या गेली 6 वर्सां बरें काम केलें बाबा अशोक शंकर नायक हेणें आपल्या हेचे प्रमाणे काम केल्लें आसा आनी वेवस्थीत आनी तुमी बिचोलकारांनी काम केलां आनी तशें तुमी फुडें व्हरचें आतां हे दोग मनीस परेश नायक आनी बीजी नायक हे आमचे कमिटीन नॉमिनेट केल्ले आशिल्ले हे दोग जाणां नॉमिनेट करून सुद्दां आमची कमिटी नासतना लोकांक सांगपाक लागले की आमी इलिगल म्हणून जर आमची कमिटी इलिगल तुमी इलिगल जाले तुमी राजिनामा दिवपाचो तेन्ना तुमी कित्याक वगी रावले म्हणजे तुमी लोकांची दिशाभूल करता तुमकां मुद्दाम सांगपाक लागून हांव उबो रावला म्हाका गरज नासली पूण ही दिशाभूल आमच्या समाजान चल्ल्या आनी कित्याक तें आमकां खबर ना आनी कितें करूंक सोदता तुमी सांगले पयलीं जल्मोडी घेया ती घेतली इलेक्शन डिक्लेअर करात तें केलें इलेक्शन कमिटी काडली सगळें इलेक्शन पेपरार घातलें अशें सगळें केलां आसतना जेन्ना ह्यो गोश्टी आतां जाता वायट दिसता सांगपाक की आमच्या समाजान हें कित्याक घडटा आनी कित्याक लागून हें करूंक सोदता तेन्ना फुडें आमी गोंयतले तुमचे कायदे प्रमाणे आमची टायम सोंपतकच नोव्हेंबर आमी इलेक्शन घेता कोर्टान सांगलें आनी त्या प्रमाणे इलेक्शन घेतलें आमी आनी इलेक्शन घेवन तरी सुद्दां आजुनूय कोर्ट चलत आसा पूण हें योग्य न्ही तुमी कोणीय अध्यक्ष आहा कोणीय समाज चलया पूण समाजाचें एकीकरण हें जावंक जाय बरे भशेन जावपाक जाय हांगा दुफळो नाका आमी आमचे भितरच झगडटा आमी दुसरे भितर झगडना आनी कित्याक लागून झगडटा आमचे पूर्वज आसले तेणी हो समाज सांबाळून दवरलो तर समाजाक लागून आमी काम करताय सोशल वर्क हितून कांयच ना भितर फक्त आमी आतां जास्त करून दिता त्यो सर्टिफिकेटी अशें पयलीं कितें आशिल्लें कोण तितले लोक आशिल्ले ते तुमी जाणात पूण हांव तुमचे कडेन मागता की आतांची कमिटी येतली आमची कमिटी आतांची येयली ती बरी आसा सगळे मेळून जुळून काम करता तशें आमी फाटले खेपेक केलें आनी आतां आमचे लिडर जे आसा देवानंद नायक हो सगळ्या वांगडा घेवन फुडें वचूंक सोदता फक्त इतलेंच की तुमी ताका आदार दिया आमचे भितर कितें आसलें आफूल हाडा बसोया सेंट्रल कमिटी कडेन बसोया हांगा बसोया कोणें चोरलां कोणें खाल्लां कोणें कितें केलां तें पूण गांवांत घालनाका शक्यतो पेपरार वचूं नाका वॉट्सॅपाचेर वचूं नाका इतलें म्हाजी तुमकां कळकळीची विनंती आसा आनी तुमी कोण ती कमिटी काडटली तेन्ना हांव सगळ्यांक हें दिता अभिनंदन करता देव बरें करूं आयज केपें तालुक्याची कमिटी डिक्लेअर करता तशेंच आमचे बिचोलेचे भाव येयल्या तुमी आमचे भाव केपें तालुक्याचे आमच्या मदीं आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब किशोर नायक तशेंच आमचे ट्रेजरर मंगलदास नायक उपाध्यक्ष आमचो कृष्णकांत गोवेकर जॉयंट सेक्रेटरी
रुपेश नाईक, आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर वासुदेव विड्डीकर, मेंबर आमचे सुभाष प्रकाश कलंगुटकर, दिलीप नाईक आणि आमचे किशननाथ चोपडेकार आणि आमचे माझे बरे मित्र बाब अशोक नाईक ते एडवायझरी कमिटी चेअरमॅन म्हणून आसा. हे आम्ही वांगडा पहिली 6 वर्सां पयलीं तेज्या बरोबर काम केलें. आयता तेणी खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो की आमकां त्रास दिले हे केले. पळय त्रास तेंच्यांनी दिले की तांकां इश्यूक आसले समाजान येवपाक, पूण तेंचे ते जाले ना. ते आतां आमी विसरपाचे, ते जशें आतां अध्यक्षान सांगलां ते. आनी तांकां वांगडा कशें हाडपाचे हो म्हाजो प्रयत्न चालू आहा आनी ते बेग्यान बेगीन जातले. चड टायम ताका लागचो ना, हें तुमकां हांव सारकें उतर दितां. आनी सगळ्यांक मेळटलो, लिडरांकूय मेळटलो आनी हे म्हाजे बरोबर सगळे आसतले, म्हाजे वांगडी जे आहा सगळे आसतले. इवन म्हाजे अध्यक्ष आमचो अशोक नाईक तोय आसतलो. कित्याक आमी जर एकठांय ना जाल्यार आतां पळय आमचे कोण येणारे इलेक्शन आहा MLAचे 2027 तांकां त्रास जातले, आमकां त्रास जावचे ना. आमी हांगासर पळय बसल्या एक्झिक्युटिव्ह कमिटी, कोणाक इंट्रस्ट ना इलेक्शनाक बसपाक. इलेक्शनाक जे आमच्या समाजाचे म्हणजे भाव बसतले जावं आमच्यो महिलाय बसतल्यो तांकां त्रास जातले. अशें सद्या वारें गेला की बाबा तुमचेच भितर सारकें ना, मागीर हांकां म्हणजे तेंचो फुडार जर तांकां जर बरे भाशेन सगळे जर फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार सगळे आमी एकी जावपाची गरज आहा. तेन्ना हांव तुमकां आतां परत एकदां सांगता, बेगीन जातले आनी सगळ्यांक हांव मेळटलो. हांवें हेजे पयलीं सांगलां कित्याक जशें आतां किशोरान सांगलां की आमी फोंडा तालुका पयली कमिटी काडली, मागीर बार्देजाची काडली, तिसवाडीची काडली, आतां आयज आमी केपेंची डिक्लेअर करता, बिचोलेचे ते येयल्ले आहा तेंचीय डिक्लेअर करता. म्हणजे ह्यो गोश्टी सगळ्यो वेवस्थीत जातल्यो. एक म्हाका तुमकां सांगपाचें आहा, सर्टिफिकेट दिता आसतना मातशें पळोवन काळजी घेवन दिया आनी ग्राम समिती काडा बेग्यानच्या बेग्यान. कित्याक ते एक म्हणजे तुमकां एक सांगपाक, कित्याक ग्राम समिती काडल्या नंतरच सगळ्यो गोश्टी फुडल्यो जाता. तेन्ना हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी स्वागतूय करता. आतां हांव कमिटी डिक्लेअर करता. केपें तालुका दयानंद कुशाली नायक प्रेसिडेंट, हनुमंत वस्त वायस प्रेसिडेंट, दिगंबर आडपळीकार वायस प्रेसिडेंट, संजय नाईक वायस प्रेसिडेंट, वामन वैद्य जनरल सेक्रेटरी, दुर्गा सुब्राय नाईक जॉइंट सेक्रेटरी, योगेश P. नाईक ट्रेजरर, संजीव नाईक जॉइंट ट्रेजरर, शिरीष सदानंद नाईक एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, विजय अनिल एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, मंगलदास नाईक, संदीप नाईक, अमय आदिल, विशेष नाईक, सचिन नाईक, प्रसाद तारी, शिवाजी फट्टे, कस्तूप नाईक, दीपक नाईक, सूरज फट्टे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, योगेश P. नाईक तारी जॉइंट सेक्रेटरी, सदानंद खांडेकर एक्झिक्युटिव्ह मेंबर. अशी 21 जाणांची कमिटी आहा. हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता परत एकदा, आनी तुमी समाजाचे कार्य फुडें व्हरतले अशें म्हणून हांव आशा बाळगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता आनी तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आता तुम्ही फाटल्यान या.
तुम्ही न्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट आहात न्यू कमिटीचे कितें सांगचे दिसता तुमकां? पयलीं सध्या सेंटर कमिटीची थँक्यू म्हणटा म्हाका प्रेसिडेंट म्हणून अपॉयंट केल्ले बद्दल थँक्यू म्हणटा. आमी पयलीं काम केल्लें पयलीं हांव सेक्रेटरी आसलो, तेजे नंतर ट्रेजरर जाला मंडळ समाज आनी आतां अध्यक्ष जाला. आमकां बरें एक्सपिरियन्स आसा आनी आमी सगळ्यांक मेळोन मिसळून सगळ्यांक घेवन एकवटान सगळें काम करतले, बरे भशेन काम करतले. आमकां सेक्रेटरी बरो एक्सपिरियन्स आसलो वॉमन होय हे सगळे मेळोन आमी आमचे ग्रुप सगळे मेळोन बरे भशेन काम करतले समाजा खातीर. सो तुमचें फूल नांव सांगचें? दयानंद कुशाली नायक. थँक्यू.